ब्लॉक ह्या स्टॉलाचेर जाल्यार तुमी हांगसर खुबशे आमचे प्रॉडक्ट पळोवंक शकतात. तशेंच सिलिंडर म्हणल्यार हो घरान एक लायव्ह बॉम्ब. घरची बायलां सिलिंडर म्हणल्यार उसळून वता. तशीच जर केन्ना सिलिंडराचो वास येत जाल्यार तांकां खूब मनान भंय दिसता. तशें केन्ना घरांतल्यान भायर सरपाचें सुद्दां आसत जाल्यार पयलो हात वयता तो सिलिंडराच्या नॉबाक. सो हांगासर आमी सद्या खुबशे प्रॉडक्ट दवरलेले आसात आनी वर्साक हजारांनी लोक ह्या सिलिंडर ब्लास्टान मरतात. तशेंच आमच्या गोंयांत सुद्दां हालीं तेंपाक खुबशे ब्लास्ट जाल्ले आसात आनी खुबशे लोकांनी आपलो जीव गमावल्लो आसा. सो आतां भिवपाची गरज ना. मॅजीक लॉक ह्या कंपनीन एक असो प्रॉडक्ट हाडलेलो आसा जो इंडियेंतलो पयलो पेटंटेड आनी कॉपीरायट आशिल्लो प्रॉडक्ट. सो तुमी हो प्रॉडक्ट जर डॅमो पळोवपाक सोदता जाल्यार तुमी केन्नाय हे स्टॉलार येवन हो डॅमो पळोवपाक शकतात. तशेंच तुमकां आमी हेजे प्रायस सांगतात. हो नॅनो प्रॉडक्ट आसा मॅजीक लॉकाचो, तेजो प्रायस आसा ₹249. तशेंच हो जो आसा तो झॅड प्लस तेजे 1499 हे आनी तसोच हो जो प्रॉडक्ट आसा वीथ नॅनो चीप आसा तितून आनी वीथ हॉर्स. सो हो ₹800 हेजो प्रायस आसा. आनी तशें हे तिनूय डॉमेस्टीक प्रॉडक्ट आसा. तशेंच हो जो प्रॉडक्ट आसा हो कमर्शियल प्रॉडक्ट जावन आसा. जर तुमचें हॉटेल कितें आसत जाल्यार तुमी थंय फीट करपाक शकता. सो हेजो जो डॅमो आसा तो तुमी फोंड्या हांगासर जो आमचो बीग डिस्कावंट शॉपिंग फेस्टिवल आसा थंय येवन पळोवंक शकतात. नाजाल्यार आनी हो डॅमो जानेवारी 13 तारीख पर्यंत आसा. तसोच आमचो मडगांव फाल्यांच्यान स्टार्ट जावपाचो आसा जो गोवा बेलगाम बीग एक्सपो जो जावपाचो आसा. तो 9, 10, 11 3 दीस मडगांव आसतले आमी. तुमी कोणीय जर हो प्रॉडक्ट घेवपाक सोदता जाल्यार तुमी येवन हेजो डॅमो पळोवंक शकता.